ग्राम बघा काहीच पाहणार लोक करतले 21 तारखेक आमी आमच्या वाड्यार दवरतले आणि ते सांगला तुका थंय आमी रातचे भजन आणि कितें हें करतले बायलांचे भजन आसतले 22 तारखेक रॅली आणि दामोदर देवळान रॅली काढून वाजतो रॅली काढतले शांतीनगर निवडणुकीचे रॅली पत्र तुवें हे प्रोजेक्ट असो करून सोदता म्हणला आमकां डायरेक्ट म्हणलें तूं बरें कामाक हांव सदांच फुडें आसता तूं फुडें सर पूण हांव तुज्या फाटल्यान ना तेका उमेद मागीर हो तेजो चेडो ते डायग्राम काडून दाखयले आमकां आपल्या घरान ते डायग्राम म्हाकाय लायक जाले हांगा येवन डायग्राम काडले ते लायक म्हाका बरें दिसलें आनी तेज्या गौरीश नायक म्हणटा पळय तेणी मातशें स्पॉन्सर केल्लो बाबा आज तुवें एग्जाम सुद्दां येतली म्हाजी तेका लागून मदीं काम करपाक जालें 4-5 दीस काम ना जावं हितूनच जालें स्कूल आनी हें करतालो मॅनेज आतां सद्याक तुजें देवूळ सगळें ऑलमोस्ट कंप्लीट जालां आतां कशें दिसता तुका म्हणजे आतां इतले कश्ट काडून आतां कशें दिसता तुका आतां खूब बरें दिसता हें करून जालें आतां पयर कितें आमी रातचे 12 अशें कितें करताले बाकी तेजे फुडल्या दिसा स्कुलाक बीन सुटी मागिल्ली ते मागीर जालें कंप्लीट आता आमच्या प्रायम मिनिस्टर मोदीन 2-3 महिन्या पयलीं सारकें अशें हें जाल्लें आहा की अख्ख्या इंडियेन आमच्या सगळ्या रामाचेंच हें चालू आसा आनी आतां म्हाका 1-2 म्हयन्या पयलीं अशें हें सुचलें की आमी सगळे लोक आपल्या आपल्या वाड्यार कितें कितें प्रोग्राम करता आमच्या वाड्यार तितलें हें ना पूण हांवें कितें चिंतलें की आमी एक कितें करपाचें आनी वाड्यार आमच्या वाड्यार कितें करपाचें देवाचें त्या खातीर ते एक म्हाका कल्पना सुचली आनी मागीर आमी राम मंदीर गेले आतां आमी 21 तारखेक एक्चुली ते आमचे थंय दवरतले एरियेचेर आनी त्या रातचे आमी प्रोग्राम करतले तेजे भजन बायलांचें भजन भुरग्यांचे प्रोग्राम धाकल्या भुरग्यांचे तांकां हनुमान चालीसा बीन ते करूंक लायला भुरग्यांक त्या निमतान त्या भुरग्यांक पाड जातले आनी एक फॅन्सी ड्रेस भुरग्यांक रामाचे हेर फॅन्सी ड्रेस आनी एक दुसऱ्या दिसा मागीर आमी एक रॅली काडटले सगळ्या लोकांक एक करून पात्रांव हे तुजी इतले भव्य म्हणजे सारखे सेम टू सेम अयोध्या आसा तशें राम मंदीर तुवें हांगा बांदलां थर्मोकॉल घेवन तुका केन्ना अशी आयडिया आयली आनी कितले दीस लागले कितले लोक तुजे कामाक सहभागी जाले एक्चुली म्हाका 2 म्हयन्या पयलीं म्हाजो प्लॅनिंग आसलेलो आनी मागीर हांवें कितें केलें एक मनशाचो शो नव्हतो म्हणटकूच हांवें तो आमचो वाड्यार गोकुळ आहा हेका हांवें पयलीं विचारलें की म्हाजी अशी अशी आयडिया आहा तेणी कितें म्हणलो तेणें रोखडेंच म्हटलें तूं कर आमच्यान आपूण फाटल्यान आहा अशें म्हणटकूच बाकीचे भुरगे येयले हो एक येयलो हेजो चेडो येयलो अशें करून सगळें मागीर तेन्ना म्हाका मातशें उमेद येयली काम करपाची आनी हांवें त्या उमेदीन केलें मागीर काम आनी हो म्हाजो चेडो तोय सगळें हांव कसलें काम केलां तो मागीर फाटल्यान आसता आनी चडसो तेणेन हेल्प केलो म्हाका आमकां एक 12 दीस लागले 12 दिसाचे आमी फक्त 4 वरां 5 वरां अशें काम करताले कित्याक हाफडे कोण नासताले हाफडे हो चेडो म्हाजो आहा तो 3 येतालो इस्कॉलासून तेजे उपरांत आमी करताले तें काम
आनी कितलो असो दिसपेस लागलो कोणें तुमकां हेल्प केलो जावं कितलो तुमकां खर्च आयलो आतां तुमी आतां येदें व्हडलें बांदलां तर ताका एक दिसपेस आसतलो कितलो तुमी खर्च केलो आनी वेदर एनीबडी हेज हेल्प यू ना आनी कोणें आमकां हेल्प करूना आमी पयलीं एक्चुली तें सिक्रेट दवरलेलें कोणाक सांगना आमी अशें करता म्हणून कित्याक तें जावंक जाय न्हू आतां आमी सांगलें आनी तें जावंक ना जाल्यार फेल जाता न्हू त्या आमी पयलीं कोणाक सांगना पयलीं आमच्या भितर जाय केलें ते गोकुळ म्हणटा तेणें म्हाका स्पॉन्सर केलें आनी एक म्हाजो भाचो आहा गौरीश नायक तेणीनूय म्हाका बरें स्पॉन्सर केलें तेन्ना म्हाका उमेद येयली आनीक आमी ते हेजेर मागीर केलें तें अंदाजे कितले अशे खर्च तुमी केलो कितें तें त्या थर्मोकोलाक हाका पेंटींग बी सगळें हय एक येतलो 10,000 सुमार येतलो साहेब